मनसून तोंडार पावन गोंयान पावस पडपाक सुरवात जाली, पूण अजून मेरेन मनसून पूर्व कामां पुराय जाल्लीं पळोवपाक मेळना. कांय वाठारांनी हीं कामां उसरां सुरू केल्यान कडाव जाला, जाल्यार कांय वाठारांनी तीं अजून सुरू जावपा आसा. म्हापशा नगरपालिका वाठारांत लेगीत मनसून पूर्व कामां सुरू जाल्यां खरीं, पूण अजून पुराय जावंक ना. बऱ्याचशा वाठारांनी गटारां उसपुपाचीं कामां सुरू आसात. म्हापशा वाठारांत गाड उसपुपाचें काम आनी मार्च म्हयन्यांत सुरू केल्लें. टेंडर काडून वा कोण तरी तें काम करतलो म्हणून आमी रावंक ना. आमी नगरपालिकेच्या कामगारांक कामाक लावून तें काम सुरू केलां. ह्या कामा खातीर 5-5 जाणांचे 3 पंगड करून तांकां सगळ्या प्रभागांनी कामाक लायिल्ले आनी तांणी आपलें काम बरे तरेन करून दाखयलां. तशेंच 1-9 प्रभागाचें काम आमी नगरपालिके मार्फत करपाचें थारायलां, जाल्यार 10-20 प्रभागाचें काम आमी भायल्यांक करपाक सांगलां. ज्या वाठारांत आमकां दिसाचें काम करपाक मेळना, त्या वाठारांत आमी राती 9 ते सकाळीं 3 मेरेन काम करतात, अशें म्हापशा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष शुभांगी वांयगणकार प्रायम टीव्ही पत्रकार रेणुका ताळगांवकारा कडेन उलयली. डिसिल्डींग आमच्या म्हापशांत मार्चाच्या लास्ट विकाक आमी सुरू केले. मुळशीवडेचे वर्कर घेवन आमी टेंडर काडटले, जावं ते चालीक लायतले काम, जावं कोण तरी करतले, अशा रितीन आमी रावूंक ना. आमी सुरवातीक मार्चाच्या लास्ट विका पासून आमी काम सुरू केलां. तेतून आमी 3 गँग केल्ले. ते गँग आमचे 5-5 जाणांचे 1 टीम करून आमी सगळ्या वडांनी घातलेले आनी ते काम तेंच्यानी बऱ्या पैकी केलां. तुमी जाय जाल्यार वचून पळयता, हांवूय वचून पळयतालें. हांवें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा, बऱ्या पैकी ते करताले. इवन खंय क्रॉस रेन आसा आनी ते खंय तरी माती शिरकाले जाल्यार तेंच्यानी त्यो बडी घालून हें घालून म्हणटा तशें वेवस्थीत डिसिल्डींग केल्या. हें तुका जंक्शनाचे दुर्गा वाडो आसा थंय धुळेरान थंय तुका कळटलें. इतलें हेतून बरें काम जाल्लें आसा आनी तें चालूच आसा आज पर्यंत आमचें. तेच्या नंतर 1-9 वॉर्ड आसा पळय ते आमी मुन्सिपाल्टी मार्फत करपाक केलें आनी 10-20 वॉर्ड आमी आवटसोर्सींग दिलें. आतां तेंय काम आवटसोर्सिंगाचें आमचें काम चालू आहा. आवटसोर्सिंगाचें अशा रितीन आमचें काम आसा की मार्केट एरिया ही आमकां दिसाचें करपाक जायना, जाल्यार आमी ती एरिया रातची घेतलेली आसा. रातची 9 ते सकाळचे 3 पर्यंत आनी सोमते ट्रक घालून काडलेली बी आसा. जी गजाल आमी करपाक जाय ती आमी आमचें काम चालू आसा. WRDन जें कितें काम आसा पळय तें वेवस्थीत जावंक ना. तेंचे कशें आसा, तेंच्यानी थोडे काडला. जी नाला आतां एक व्हडलो नालो आसा गंगानगर खोर्ली टू उसापकर शॉप आप टू बोर्गेश्वर टेंपल अशें जें आसा व्हडले व्हडले नाल ते कंटिन्यू केले अशें ना. तेंकां चड अशें ना, 5 नाला कितें तेंचे आसा मेजर व्हडले पळय WRDचे. पोरू आतां कशें आसा, पोरू सरकारान आमकां 50 लाख दिल्ले म्हणटा, पूण म्हाज्या हितून ते म्हाका एग्जॅक्ट खबर ना पयलीं. पूण हांवें बील करता हांवें पयलें की 43 लॅक्स हे आमच्या म्युन्सिपाल्टींतल्यान पे केल्ले आसा. पूण कोनू आमकां अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटा मार्फत आमकां 10 लाख दिले. 10 लाखान म्हापशाचें आख्खें काम जायना. जर वांटून घेतले जाल्यार जावं शकता, पूण आमच्या हितून जायना. आतां आमी ना म्हणल्यार 23 लाख आमच्याच मार्फत आमी काडलेले आसा. म्हणजे थोडे काम आमच्या वर्करांनी केल्ले आसा आनी थोडे काम जे सारके डिसिल्डींग मार्फत जावपाक जाय न्ही, म्हणजे ज्या जाग्यार डीप काम करूंक जाय थंय आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस दिल्ले आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर म्हापशें.